ताराबाई 2-3 दीस जाले मिलिटरीची भरती चालू हा आणि महाराष्ट्रांसून भुरगे येत हा आणि थंय ट्रेनिंगेक ब्रिजा पोंदा ते सगळे न्हिदता बसता आणि प्रॉब्लम जाला कितें थंय की हे देशा खातीर येयलेले आहा भरती जावपाक। आज तांकां थंय सोय ना सायडीक, जाल्यार तुजें ह्या बद्दल म्हणणें कितें? पळय, सगळ्यात पयलीं मिलिटरीची जेन्ना भरती आसा तेंच्यांनी पेपरार घालून तेंच्यांनी खरे वेळेन मिलिटरीवाल्यांनी मरे एक एप्लिकेशन दिवन गव्हर्मेंटाक की ते हे आसा स्टुडियो आहा थंयसर आमकां जागो मातसो दिवचे, भायरसून कोण कोण येता आनी ते देशाक लागून येता न्हू, तांकां एक रूम दिवचो अशें म्हणून मागणेय करपाक जाता, जायना अशें कांय ना। पण जावना जाल्यार आमच्या गोंयान हे अशे येतात, ह्याच पयले फावटी न्हू, अशे कितल्या फावटी ते लोक येतात तांकां विचारलें न्हू। काल 2 दीस पयलीं हांवें तांकां हॉटेलान खंय खंय आसा ते दाखयलें, पूण ते लागींचेच खंय तरी हॉटेलां तांकां जाय आसता, कित्याक आपयल्या बरोबर धांवन वचपाक लागून ते अशे पयस पणजे येवन रावंक शकना, पणजेसून वचपाक तांकां कळना, ज्या जागो तांकां खबर ना अशा जाग्यार। आनी म्हणूनच ते लोक काल भर पावसान तुका सांगता ते लोक पुला पोंदा न्हिदलेले आसा आनी अशी तेंची विकट परिस्थिती तुमकां सांगता की ते आमच्या देशाक लागून फुडें सरलेले आहात, जांकां संपूर्ण देशान खंय खंय धाडटा थंय थंय तांकां वचपाक जाय अशें तेंचें जाण ते सगळे खबर आसून सुद्दां ते गुळी लागून मरतले म्हणून हेय तांकां खबर आसून सुद्दां ते आज आमच्या देशाक लागून जर येयल्या जाल्यार आमी बी तांकां इतलेशें कितें तरी बरें करपाक जाय जेणे करून ते हे आसा स्टुडियो आसा थंयसर तांकां दवरपाक लागून करपाक जाय। प्रत्येक फावटी तांकां सगळ्या गोश्टीचो अभ्यास आसूंक जाय, ना म्हणिना की पावसानूय भोंवंक कळोंक जाय तांकां, उज्यानूय भोंवंक कळोंक जाय तांकां, गटरान रावंक जाय तांकां, रेब्यान बिब्यान सगळें रावंक कळोंक जाय। पण भरती जावच्या पयलीं समज तांकां जावना कांय जाल्यार ते येयल्या जाल्यार तांकां एक माणुसकी ह्या दृश्टीन तांकां थंय रावपाक दिवपाक जाय आशिल्लें अशें खंय तरी सदांच पॉलिटिशियन उल्लेख करता आमी भारतीय आणि भारत म्हणटा आणि हे जेन्ना अशे भुरगे जेन्ना हांगा गोंयान येता हांकां जे त्रास जाता तुमकां दिसना लागीं एक स्टेडियम आहा थंय तेंची सोय करून दिवची? स्टेडियम आसा थंय सोय करून दिवची। राजकारणी लोक आमी भारतीय म्हणून सांगता, चोरूंक भारतीय हे फक्त चोरपाक भारतीय। हेंचो एकट्याचो भुरगो कोण तरी मिलिटरीन गेला? हे राजकारणी लोक इतले आहा 500 संसदान हे आहा मेंबर आसा MP हांगासर 40 की प्रत्येक फावटी निवडून येता MLA। कोणाचो MLA गेला मिलिटरीन? कोणाचो गेला भुरगो? कोणाचो गेला? कोणाचो भुरगो वयता सुद्दां जाल्यार तेच्या बद्दल टिका तांकां बरें आसना, तेंचें कांय हें आसना तेंच्या बद्दल, कित्याक तो देशाक लागून गेला अशें केअरलेस। हांकां अभिमानूच ना, देशा बद्दल अभिमान ना, हांकां अभिमान आसा तो पयशाचो, हांकां अभिमान आसा तो पयशाचो आनी हेकाच लागून हे अशें हेंचे चारी वाटेन लक्ष ना। आमच्या चीफ मिनिस्टराचें जाल्यार बॅगा कडेच लक्ष आसता, ताका लागून तेजें हांगासर लक्ष ना। बाबा कित्याक इंटरव्यू आसा कितें आसा जाल्यार तांकां सांगूंक जाय तेणें ते थंयसर रुमां आसा ते दिया, स्टुडियम बेश्टो बेकार आसा ते थंय ते बेश्टे न्हिदतले, एटलिस्ट कपडे तरी तेंचे सुके उरतले आसले। तूं म्हाका सांग, एक ओलो जाल्यार दुसरो सुको घालपाक। काल हांवें एका भुरग्याक पळयला तो ओले कपडे अशे पिवन तेणें शर्ट हांगा घातला, कित्याक बॅगांतले सगळेच कपडे ओले जाले, पावस कितलो पडलो। माणुसकी म्हणून देशा बद्दल तुमकां इतलो तरी प्रेम आसा? जे भुरगे हिंदुस्थानाचे म्हणजे गोंयचे भारताचे भुरगे जे येयले आमकां लागून येयले ते कोणाक लागून झगडटले? तेज्या आवय बापायक राखतले ते आमचो देश राखतले मरे, तेचून विचार करप ना। विचार करपा सारके सद्या राजकारणी लोक ना, सद्या एकूच विचार त्यांचा पैसा पेक तमाशा। बरें, थँक्यू।